नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमी जाणा आसतले आमच्या देशभरांत जायते स्कॅम जाले. मागीर ते हर्षद मेहता स्टॉक मार्केट स्कॅम सत्यम स्कॅम जावं तो 2G स्पेक्ट्रम स्कॅम जावं तो चारा घोटाळा. आनी आतां सद्या एक वायरल असो एक न्यूज महाराष्ट्रान जाल्लो आसा. तो म्हळ्यार एका मंत्र्याच्या चल्यान जो आसा ती 1800 कोटीची जी जमीन आसा ती 300 कोटी सरकारी जमीन आसा 300 कोटींक घेवन ताजी स्टॅम्प ड्युटी आसा ती 500 रुपया फारीक केल्या. म्हळ्यार हे राजकारणी आपल्याक जाय ते करतात. ज्या जाग्यार 300 कोटीची म्हणजे 1800 कोटीची जागा आसा ती 300 कोटींक तेणी घेतली. तरी आसतना त्याचो स्टॅम्प ड्युटी आसा 300 कोटीचो तो 21 करोड जावपाक जाय आशिल्लो. पूण तेणी 500 रुपयाच फारीक करून हे जे आसा ते सरकारा कडल्यान ही जमीन घेतली. म्हळ्यार पळयात कसले कसले स्कॅम जे आसा ते आमकां पळोवपाक मेळटा. तातूंत आमच्या गोंयान फारार फार जायत आसा. ते मागीर राजकीय फार असो फिस्तुरांतले फार असो जावं जॉब्स जे गव्हर्मेंट जॉब आसा ते स्कॅमांतलो फार असो. गेल्या वर्सा कितलेशेच लोकांक जे आसा ह्या गव्हर्मेंट जॉब स्कॅमा अंडर धरलेले आनी रोखडेच तांकां सोडून दिले. आनी आतांच तातूंतलीच एक जी बायल आसा पुजा नायक हांणी एक बॉम्ब घातलेलो आसा. तो म्हळ्यार परत तांणी कितलेशेच लोकांची नांवां जी आसा ती आउट केल्ली आसा. म्हळ्यार एक 2 सरकारी नोकरांचे आनी एक मंत्र्याचे जे नांव आसा ते तांणी परत एकदां घेतलेले आसा. आतां आमी फाटले जे स्कॅम आमी तुमकां वाचून दाखयले हे जे स्कॅम आसा हाजूर कांयच जावना. नीरव मोदी सारके जावं विजय माल्या सारके हे जे लोक आसता ते स्कॅम करून आमच्या देशा भायर आमचो पयसो घेवन गेले. म्हळ्यार जे मोठे मोठे स्कॅम करता तांकां कोणूच जे आसा ते शिक्षा दिवंक पावूंक ना. आनी हो स्कॅम आमच्या गोंयचो आमी स्कॅम म्हणटा. हे स्कॅम जे आसा ते कित्याक घडटा ताजी मागची जी कारणां आसा ती आमी पळोवन घेवपाचो प्रयत्न करूया. खास करून आमच्या गोंयांत जे जॉब स्कॅमा सारके स्कॅम जाता ते कित्याक लागून जाता. तर सुरवात करूया. तर 2025 एक मराठी पिक्चर आयले कुर्ला टू वेंगुर्ला. हे मराठी पिक्चर बेस्ड ऑन कोंकण म्हळ्यार कोंकणांतली जी संस्कृती आसा ती तेंच्यांनी दाखोवपाचो प्रयत्न केला. आनी तातूंत एक मानसिकता दाखयल्या तेंच्यांनी. म्हळ्यार जे कोंकणांतले लोक आसा थंयसरले चेडवां आसा जावं चेडवांचे आवय बापूय आहा तेंची मानसिकता जाल्या की मुंबय काम करपी जो आसा न्हवरो तेंच्या चेडवांक जायो जावं थंयसरल्या चेडवांक जायो. मागीर तो कोंकणांत रावता जो वेंगुर्ला रावता त्या एरियेक रावता ते लोक कितलेय बिजनेस करूं ते तांकां पडून वचूंक ना. तो लाखांनी जोडूं पूण ते पळयना. तांकां जाय फकत जावय जावं तांकां जाय न्हवरो तो फकत तर मुंबयक कामाक आशिल्लो. ही तेंची मानसिकता जाल्ली आसा. आनी ताकाच लागून चडशे जे भुरगे आसात जे कोंकणांतले भुरगे आसात ते आमी पळयतात की शिकले काय डायरेक्ट ते मुंबयक वयता. म्हणजे ते मानसिकतेक लागून जर मुंबयक वचना जाल्यार तांची लग्नां जावचें ना ही थंयसरल्या लोकांची मानसिकता जाल्ली आसा. ह्या पिक्चरान दाखयल्ली आसा. आनी हीच मानसिकता आमच्या गोंयकारांची जाल्लेली आसा. आमी पळयतात प्रत्येक जे आवय बापूय आसा ते प्रत्येक आपल्या भुरग्याक शिकयता ते फक्त सरकारी नोकरी मेळची म्हणून. आनी ही सरकारी नोकरी कित्याक म्हळ्यार प्रत्येक चलयेचो आवय बापूय चिंत्ता की आपल्या चलयेक जी आसा ती सरकारी नोकरी आशिल्लो न्हवरो मेळचो. आनी हेच मानसिकतेक लागून प्रत्येक जाणांक जे आसा ते सरकारी नोकरी जाय पडटा. आनी हीच जर आमची गोंयकारांची मानसिकता जाल्ली आसा की आमकां काम धंदो नाका. आमच्या गोंयांत जाय ते करपा सारके गजाली आसा. आनी भायले जे मायग्रेटेड लोक जे लोक आसा ते हांगा येवन हीच कामां करून आयज राजा जाल्ले आसा. पूण आमकां काम धंदो नाका गोंयकारांक. असलेले आमचे आज्या पणज्यांचे जे बापायचो धंदे आसा ते ह्या परप्रांतीय लोकांक दिवन आमी सरकारी नोकरी फाटल्यान वयता. हे सगळे धंदे विकून आमी असल्या पुजा नायका सारक्या लोकांक जे आसात ते सरकारी नोकरेक लागून पयशे दितात आनी बळी पडटा. काही लोकांक मेळटात ह्यो सगळ्यो सरकारी नोकऱ्यो. आनी जेन्ना ह्यो सरकारी नोकऱ्यो ज्यो पयशे भरून मेळटा तेन्ना आमी पळयतात आयचे जे आमचे पुलीस दळांतले जे लोक आसा काही लोक आसा ते आयज हफ्ता वसुली करपाक लागलेले आसा आनी बदनामी जाल्लेली आसा आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाची. आमी पळयतात गेटीर वयतात तर कालूच एका
आदोगाताचे कडे 500 रुपया मागले. ताज्या उपरांत त्याच्या फुड्यानूच कितलेशेच लोकां कडल्यान तेंच्यांनी पयशे घेतले आनी ही कंप्लेंट जी आसा ती कालूच रजिस्टर जाल्या त्या पुलिसाच्या अगेन्स्ट. म्हळ्यार हे जे लोक आसा जे पयशे भरून कामां करतात ते आपलो पयसो वसूल जावपाक लागून जे आसा ती अशी कृत्यां करता, हफ्ता वसुली करता आनी मागीर अशे क्रायम घडटात. आतां ह्या केसीन पुजा नायकाचे केसीन जे आसा जॉब स्कॅम तांणी 2 नांवां घेतलेलीं आसा. एक ISI ऑफिसर आनी एक PWDचो इंजिनियर, तशेंच एक मंत्र्याचें नांव घेतलेलें आसा. पूण हे केसीन जे आसा ते फकत तर थोडे दीस नाटक जातले आनी कांयच जावचें ना. कित्याक तर अश्यो कितल्योश्योच केसी येवन गेल्यो, ताजेर निश्कर्श आसा तो कांयच जावंक ना. लोकांची फक्त 15 दीस तोंडां वाचता, ऑपोजिशन जावं रुलींग आसा तेंचे एकामेकाचेर फार मारता आनी ह्या फार जाल्या उपरांत सगळो फार जो आसा तो बंद जाता आनी पुस्तक बंद जावन सगळें कितें आहा तें सुरळीत वयता. म्हणल्यार हांगासर केदेंय स्कॅम जावं ते धडयले वता आनी ताजेर कोणाचेरूच कारवाय जायना. खंयचेय तुमी स्कॅम उखलून पळयात. आमच्या लोकांक आमची मानसिकता आसा ती बदलपाची गरज आसा. गोंयांत जायते करपा सारके कितलेशेच धंदे आसा, पूण आमी आयज जे आसा ते सरकारी नोकरी फाटल्यानूच धांवन वता आनी असल्या ह्या पुजा नायका सारक्या स्कॅमरांच्या जाळ्याक अडकता. हे जर स्कॅमरांक जर ख्यास्त जायना, तांकां जर शिक्षा जायना जाल्यार हे जे स्कॅम आसा ते आमकां परत घडलेले दिसतले आनी कितलेशेच लोक आसा ते ह्या स्कॅमांक बळी पडटले. आमकां पळोवपाक मेळोंक जाय ह्या स्कॅमरांक ख्यास्त जाल्लेली, नाजाल्यार हे स्कॅम जे आसा ते घडत रावतले आनी आमकां जो आसा तो न्यूज परत आमकां प्रिंट करीत रावचो पडटलो.